तो उडोवपाक लागलो. मागीर आसूं आसूं उडयता ना तो तशें कित्याक करता आसूं टेंशन आसो न्हू. मागीर टेंशन आसूं मागीर लोकां दिसा मारलो गेलो मागीर ते सायडीन कोण कंप्लेन दिले सो पब्लीक न्यूसन्स करता न्हू आनी डॉग्स पुलीस एकलो हेड कॉन्स्टेबल मिगेल वाज आनी आनी एकलो दुसरो कोण येयलो. मागीर मागीर हांवें ताका सांगलें सर कितें जालें तो ड्रिंक घेना आनी मुगो उलयना आनी कितें जालें म्हळ्यार एडवर्गान कितें जालें पळय एडवर्गान आनी हें जालो प्रमाण तेणें तेजें कागद मारलें तूं न्यूसन्स करता म्हणून एडवर्गान आपल्या सेल्फ डिफेन्सान तेजेर कागद मारलें. सो तूं म्हणत वयता मिंगेल वाज म्हणटा कॉन्स्टेबल कोण येयलो तेणें पयलीं मारलें तेका एडवर्गान आनी तुवें ताका रिक्वेस्ट केल्लें सर तो पिलो आहा कांय हें करनाका आमी घार वयताय तो ओके आहा आपूण आमी उडयत म्हूण. ओके बट तेणें आयकोना. मागीर सेल्फ डिफेन्सान तो मारता आसतना तेजे तो कोट भायर सरलो कोट भायर सरलो आनी आपलो पुलीस फाटल्यान घेवन वता ताका आनी त्या दोगांय तो मेल्लेर मारता ताका आनी तकलेच्या सायड मुठी मारता ताका. मागीर तेणी फोन करून आनी पुलीस आपयले कार घेवन तेन्ना हांवें तांकां रिक्वेस्ट केला सर हांगा ताका आसता मागीर ना तेणी तरी पूण वयले आनी ताका पुलीस मारगांव पुलीस स्टेशनाचेर वचून ताका ताका मागीर मारगांव पुलीस स्टेशनाचेर वचून मागीर तूं आहलो आंटी थिंगा पुलीस स्टेशनार थिंगा आमी मारगांव न्हू आमी नावेली पासून पावले. हांव तेगे माशेन आनी तेगे मामी. सो हांव थिंग पावलें आनी ताका रिक्वेस्ट केलें कोना काय म्हूण आमी हिंगा सॉल्व करुया कितें जाता तें तुमगे डॅमेज जाल्या आमी डॅमेज तुमगे दिताय म्हूण. पूण तेणें आयकोना. तो मिगेल पुलीस कॉन्स्टेबल मिगेल वाज तो सारको एरोगंट जालो. आतां म्हणपाचो आपलो माल म्हणटाले आमी तेणें तुका पयल माल तुवें ताका पयल मारला एडवर्गान सेल्फ डिफेन्सा लागून तेणें तुका माल म्हणून. मागीर तेणें आयकनासतना ताका तेंगे पुलीस कारान आयला ताका वयला पुलीस स्टेशनाचेर. तेच्या फाटाफाट आमी गेली थिंग वयतरी आमी चोयलें एडवर्गान तेणी तेगे पांयां चेन घालून दवरली आनी एडवर्ग मातशें एब्युजीव आहलो. तो तांकां मातशें कितें म्हणटालो तो व्हगली म्हणटालो. मागीर थिंगा PSI Nilesh Shirvaikar आहलो तो स्टेटमेंट घेतालो तेंगेलो ते कोण आपणाक कार डॅमेज केल म्हणटाय तेंगेलो. सो हांवें तेंका पासून हांवें रिक्वेस्ट केलें ताका कांय दिनाकाय आमी तुमगे डॅमेज फारीक कोताय सो ते मातशें आमी एमिकेबली सॉल्व करुया म्हणून. पूण आयकोना तेणी. कॉन्स्टेबल मिंगेल वाज सामको ते PSI instigate करतालो. चोय तेणें आपणा मारले आपणाक आपणा मारलो आपणागे मायन गाडी मारल्यो आनी कितें केलें म्हूण. तेन्ना ताणें सांगलें गाडी मारल्या कांय ना तो he is under the influence of liquor so तूं मातशें समजोन घे म्हूण. ना म्हणपाक लागलो आपणा ना मिगेल वाज तूं तुका जाय तें कर म्हूण. मागीर न्हू आमी हें उलयत आसतना हो PSI Nilesh Shirvaikar उठलो आनी तो एडवर्ग ताका पांयां चेन घालून थिंग फाटल्यान गेलो. थिंग एक सेल आहा थिंगा त्या सेलाक ताका पांयां चेन घालून दवरलो. सो थिंगा तो गेलो आनी तेजे तकलेचेर कितें मारलें आमकां व्हडल्यान आवाज येयलो. सो आमी थिंग फाटल्यान वयतरी आमी चोयलें तो सारको ब्लिडींग जाता हेड इंजरी केलो तेणें आनी तो सारको ब्लिडींग जातालो. He was unconscious. तेज व्हिडिओ आहाय तुमचे कडेन? हय म्हाका व्हिडिओ आहाय ते. तो एडवर्ग थिंगा अनकॉन्शियस जालो. हय अनकॉन्शियस जालो तो आमकां फोटो आहा व्हिडिओय आहा. ओ my हो कळटो व्हिडिओ ना ताका. मागीर तो पोट्रीज ताका he was in a pool of blood. So तेणें ताका जनवरां भाशेन एकल्यान एक पुलिसान ताका पांयान धरला एकल्यान हातान धरला उबारला आनी झुमकून तेगेल्या कारान उडयला. ताका सांगलें हें कितें कोताय तुमी एशें कोन्न वताय म्हूण ताका मनशां एशें कोताय एशें कोन्न ट्रिटमेंट दिताय म्हूण. आमी मागीर हांवें सांगिल्लें हांव येता म्हूण. तो म्हणपाक ना तूं येनाका तूं भाशण म्हणपाक लागलो म्हाका तूं येनाका म्हूण. त्या टायमार एडवर्ग अनकॉन्शियस जालो. अनकॉन्शियस जालो एडवर्ग. सो थिंगा तेगेलें सगळें आंगाक बी सारकें आसलें. मागीर तेणी ताका डिस्ट्रिक्टां व्हेला. थिंगा आमी गेली ताका मागीर डॉक्टरान बँडेज बी केली स्टिचीस मारून बँडेज बी केली आनी मागीर तेगेलें तें न्युरोसर्जना रिफर केलो. न्युरोसर्जन म्हणपा ते म्हणपाक लागली डॉक्टर हिंगा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान न्युरोसर्जन ना सो आमी ताका GMC धाडाय. सो ताका मागीर GMC हाडलो एडमीट केलो आनी मागीर तो हिंगा फ्रॉम 22 आयज पासून तो आहलो पूण तो उलयनासलो. कितें उलयता तें आमी समजनासलें. आमी कितें सांगताय तें तो उबो रावन चोयतालो. तो जेयनासलो. तो फकत लिक्वीड घेता तें पासून आमी ताका फोर्सान दितालीं. टॅबलेट पासून ताका फोर्सान तें तोंडाक घातालीं. घेयनासलो तो. ताका चलपाक जायनासलें. तें आख्खें आंग तें सुजलो आहा, दोळे बी सगळें सुजलो आसलें. He could not respond. दोतोरान कितें सांगलां ताका? आतां न्हू ऑर्डर हांव घरा गेल्ल्यान चेंज करता म्हूण, चेंज करून येतो म्हूण. सो म्हाका हिंगसोन तेगे वलंकान म्हाका फोन मारलो की तो सिरियस ना, डॉक्टर सांगता it is emergency केस म्हूण आनी ताका आतां आतां ऑपरेशन करपाक जाय म्हूण. कित्याक तेगेले ब्रेनाक लेफ्ट हँड सायड ब्लिडींग जाता म्हूण आनी it is dangerous म्हूण. ब्रेन हॅमरेज आनी ब्रेन स्वेलिंग. स्वेलिंग जालां आनी भितर इंटरनल ब्लिडींग जाता म्हूण on the left hand side. So operation कोतरी पासून हांवें विचारलें डॉक्टरा is it serious? तो म्हणलो ऑफकोर्स it is serious म्हूण. आनी मागीर ऑपरेशन कोतरी पासून ताका डेंजर आहा म्हूण. सो ते ताका व्हेंटिलेटरूय धरले. He has to respond to it म्हूण. तो रिस्पोंड कोना जाल्यार मागीर ताका आमी मागीर चोयतले म्हूण तेगे कितें जाता तें आफ्टर इफेक्ट आसलो म्हूण तेजो टायम म्हूण. तूं हेडबगाय मामी न्हू, तूं कितें म्हणून आसलें तांचे? म्हणून बाबा आमी थिंग पावलें तेन्ना तेन्ना ताका जस्टीस करता. आमी जस्टीस पब्लिकाक हांव हात जोड मागता आमच्या भुरग्याक जस्टीस. आयज म्हज्या भुरग्यांक कळटा आनी दुसऱ्या भुरग्यांक कळो म्हाका नाका. सी एमाक हांव मागवता आनी मिनिस्टरा कडेन मागवता हात जोड म्हज्या भुरग्याक जस्टीस दी. आज सध्या एडबर्ग अंडर सर्जरी आहा. Okay, thank you. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.